वास्कोचे अथॉरिटी SDM डेप्युटी कलेक्टर श्री दत्तराज गांवस हांच्यानी मिटींग कॉल केल्ली. सगळे सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ तसेच सगळे पोलीस ऑफिसर आमदारांक सगळ्यांक आपयल्ले आणि ही मिटींग एक बऱ्या पद्धतीन झाली. या मिटींगेन अशें डिसायड झालां की आमी सगळ्या सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळांनी 1.5 दिसा खातीर गणपती करप. उदाहरणार्थ आमचो गणपती सगळ्यांत ओल्डस्ट 35 वर्सांचो विनायक कलासंग. आमी हें सांगलें की म्हजो गणपती आमी 1.5 दीस दवरतले जशें गेल्या वर्सा दवरले, कारण की आमकां सगळ्यांक पेंडेमिकाचो विचार करपाक जाय. ह्या वर्सा जर आमी रिस्ट्रिक्शन करत जाल्यार फुडल्या वर्सा सगळें निवळटले आनी मोठ्या पद्दतीन आमकां गणेशोत्सव करपाक मेळटलो. तशेंच अशें डिसिजन जालां की विसर्जनाक लिमिटेड लोकांनी वचप, माटव सुद्दां धाकट्या पद्दतीन घालप आनी SOP फॉलो करून आरती वगैरे करप आनी विसर्जन जेन्ना करता कमी लोकांनी वचप आनी दर्यावेळेचेर सो एक टायम स्लॉट दितले अथॉरिटी आमकां की ह्या ह्या टायमाचेर तुमी सार्वजनीक गणेशोत्सव करप. तशेंच घराचे गणपती सुद्दां टायमिंगाचेर येवन आमी बुडोवप. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी कॉपरेट करपाक जाय अथॉरिटीक, कित्याक ही पॅन्डेमीक एकदां सोंपोवंक जाय ही गणपती बाप्पाच्या चरणा कडेन प्रार्थना.